दीपक ढवळीकरांचा, दीपक ढवळीकरांचा. सर्व्हिस कर, सर्व्हिस. बापूया. घाल घाल, हार घाल, हार घाल. हात काढ मारे. पक्षाचा दीपक ढवळीकरांचा. हात वयर करा मरे. गणपता घे, गणपता घे. घोषणा दी आहे ना. ढवळीकरांचा, मगो पक्षाचा, मगो पक्षाचा. दीपक ढवळीकरांचा, दीपक ढवळीकरांचा. जा रा, 2 मिनिटां, 2 मिनिटां. इल्ले आसा तिनूय, तिनूय सीट इल्ले आसा. सो कितें सांग दिसता हे घेवन जालें? खोशयेची गजाल आसा. आज जे आमकां फोंडा तालुक्यान 2 सीट मगो पक्ष आनी भाजप ह्या युतीन लढयल्ले, ते मगो पक्षाक जे आमकां 2 सीट मेळ्ळ्या, कवळें आनी आतां वेलिंग प्रियोळ, हे दोनूय सीट मोठ्या मताधिक्यान निवडून आयल्या. जवळ जवळ 70% वोट शेअर घेवन हे आज आमचे उमेदवार निवडून आयल्या. हें दाखोवन दिता की जो डेव्हलपमेंट, जी कामां आमचे लिडर आनी मगो पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते करता ते लोकांक मान्य आसा. आनी जशी फाटली गेली कित्येक वर्सां मगो पक्ष हांगा आपलें स्थान बळकट करत आसा, तातूंत आनी एक भर आज हांगा पडल्या. त्या खातीर सगळ्या उमेदवाराचें हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर सगळे कार्यकर्ते, सगळे जे सपोर्टर ह्या सगळ्या कॅम्पेनाक वावरले, तांच्या खातीर तांचो हो सगळो विजय आसा. त्या खातीर तांचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. ओके, विरोधकांचे जे नाना प्रकारचे तुमचे एलिगेशन जाताले, आरोप जाताले, ते आज खंय तरी तोंडान पडलेले आसा. हेंचे कशें पळयता? तूं जो प्रश्न केलो, नक्कीच लोकांनी आज दाखोवन दिल्लें आसा की कसल्याच अपप्रचाराक बळी पडनासतना जी लीड दोनूय कॅन्डिडेटाक आमकां मेळ्ळ्या ती सगळ्यान, म्हणजे सावथ गोवान high, one of the highest. दोनूय जर आमी कंपेर केले जाल्यार दोनूय लीड ही सावथ गोवान हायस्ट लीड ही आमच्या दोनूय उमेदवारांक मेळ्ळ्या. हेंच लोकांक दाखोवन दिलां की ओपोजिशनाक हांगा कसलोच थारो ना. आमी जें काम करता हें लोकांक मान्य आसा. Mithil, one question. Considering the performance of MGP overall, given that you have got only two seats, but you have performed well in other two seats also, be it Kurti and as well as Pitki. What is your take about? Do you feel that As a- something has that MGP deserved more seats? See, what that is up to the party leadership. Party leadership has given us two seats. That is, one is Kavale and one is Veling Priol, in which there is Madkai constituency, six panchayats are there, and one Veling Priol panchayat, where both seats we have won with a decisive margin. There is no scope for any opposition here. We have got more than 70% of the votes. So, as per the seats that we have received, we have strike rate is 100%. So in terms of the other constituencies, that since you all contested, supported, contested. We have contested only two seats. MGP has contested only two seats in Ponda Taluka and one seat in Morjim, where also our candidate has won. So, So the our focus is where MGP candidates are there. We have worked very hard, and all our supporters have worked very hard, and that's why this result has So come. the independent candidate for Betki is not an MGP. See, Is as not I supported. said, it is what party leadership has given us. We are all here. No one is leader here, including myself. I am a worker of the party, and whatever the leaders have given us, they have given a responsibility of two seats for us. That is, one is Kavle and one is Veling Prior. So both seats we have won with a decisive margin, more than 70% of the votes we have received. Candidate मातशें तुमी उलया. तुमकां कितें दिसता सांगेन वीन जाल्या बद्दल? वीन जाल्या तेन्ना म्हाका पयलीं आनंद जाल्लो. म्हाका तिकीट दिली तेन्नाय बी, कारण हांव वीन जातलें हें म्हाका खबरूच आशिल्लें. आनी आतां तर म्हाका इतलो आनंद जाला, कारण म्हजे जे कार्यकर्ते आसा न्ही, ते खरेंच सिंहा सारके न्ही तर वागा सारके, वागा सारके काम करून तिणी सिंहा निवडून हाडलेलो आसा. सो इतली मतां मार्जीन तुका पडल्या त्या बद्दल कितें सांगूंक सोदता? म्हाका न्ही वेलींग प्रियोळ बी भोंवतालें न्ही तेन्नाच म्हाका सांग कळ्ळें की तूं पुष्पा मुगो कांयच दोळे धांपून आयलें तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका तेन्ना सपोर्टसो मेळ्ळो सगळ्यां कडल्यान आनी कुणय आनी मडकय तर पळयतली पळयशी न्ही सामको फूल सपोर्ट आशिल्लो तेन्नाच म्हाका हे सगळ्यांनी सांगलें तूं 2000 न्ही 3000 वयर येतलें म्हणून.